नागेश स्वयंभू हे देऊळ आसा। तर आज आम्ही आयल्यात नागेश महारुद्राचो मकरोत्सव पळोवपाक। आताच आम्ही नागेश महारुद्राचे दर्शन घेतिल्ले आसा। मकरोत्सव सुरुवात जावचे पयलीं हांव तुमकां नागेश महारुद्रा विशीं एक अख्यायिका सांगता। शेकड्या वर्सां फाटीं खंय हांगा फकत शमीची झाडां आसतालीं आनी एक राखणो दर दिसा गोरवांक खंय हांगा चरपाक घेवन येतालो। पूण जेन्ना घरा परतुपाची वेळ येतालो तेन्ना फकत एकूच गाय फाटीं उरताली किंवा केन्ना केन्नाय ती येनासतना रावताली। नेमकें हाचें कारण कितें म्हूण ह्या राखण्याक प्रश्न पडटालो। जेन्ना दूध काडपाचो वेळ येतालो तेन्ना नेमकी हीच गाय दूध दिनाशिल्ली आनी एक दीस ताणें त्या गायचो फाटलाव केलो। ती गाय खंय वता ती ताणें पळयल्यार ती एका सुवातेर गेली आनी त्या सुवातेर एकाच जाग्याचेर ती दूध दिताली। थंय वचून जर पळयत जाल्यार ताका दिसून आयलें की थंय शिवलिंग आसा म्हणून। ताणें तो जागो बेगोबेग नितळ केलो। सगळ्या गांवकारांक एकठांय करून ताणें हे विशीं तांकां सांगलें आनी उपरांत तेन्ना सावन नागेश महारुद्राची स्थापना जाली। आमच्या बरोबर आसात नागेश देवस्थानाचे भटमाम प्रसाद जोशी। भटमाम तुमकां येवकार। तर नवरात्रा आनी मखोरोत्सव ह्या दिसांनी जावपी विधी विशीं तुमी आमकां सांगशात। अश्विन शुद्ध प्रतिपदा ह्या दिसा आमचो नवरात्रोत्सव चालू जाता। हो नवरात्रोत्सव आनी दसरो हो पर्यंत चालू आसता। नवरात्रोत्सवाच्या पयले दिसा आमचो नागेश म्हणटा तो ग्रामदेव आसा, ताका लागून ताका पंचिश्ट आसा। ताका पंचिश्ट म्हणजे नागेश, लक्ष्मीनारायण, गणपती, रवळनाथ आनी बेताळ अशें पंचिश्ट। ह्या नागेश देवस्थानचे घटस्थापना जी आसता ती रवळनाथाच्या देवळान जाता आनी नवरात्र आनी दसरो हे एक उत्सव आसा। ताका लागून ती घटस्थापना आमच्या नागेशी पयलीं सकाळीं अभिशेक ते उत्सव जाता आनी ताज्या नंतर घटस्थापनूय रवळनाथाच्या देवळान जाता। थंय वचून घटाची पुजा करप, ताज्या नंतर ताजी पुजा जातकच ताका ताटांत माती घातिल्ली आसा ताका पंच घेवन सप्तधान्य घालप, ताका रुजवण म्हणटात। ते सदांच ताची पुजा करून ते रुजवण 7 दिसान ताजें मोठें जाता आनी ते दसरे दिसा मागीर ते रुजवण सगळ्यांक आरती करून प्रसाद म्हणून वितरण करतात। ताजे नंतर नवरात्रांत 9 दीस नागेशाचें कीर्तन, ताजे नंतर मखर अशें दररोज विविध वाहनांत ताजे मिरवणूक आसता। असो करून आमचो नागेश देवस्थानचो नवरात्रोत्सव आनी दसऱ्याचो उत्सव जाता।
आमच्या बरोबर आसात नागेश मारुद्र देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष दामोदर भाटकार. काका तुमकां येवकार. हांगा जावपी मकरोत्सवा विशीं तुमी कितें सांगपाक सोदतात? हांगा आमचे नागेश महारुद्र संस्थानान एक मकर आनी मकराची जी आकर्शण आसा तो एक वेगळोच दृश्टिकोन आसा आनी ते प्रत्येक दिसाच्या मकरान वेगळे वेगळे आसनाचेर आमचो नागेश महारुद्र आरूढ जाल्लो आसता आनी ते पळोवपाक हांगा हजारांनी लोक भावीक कळ्ळें गर्दी जाता. ताजे भितर सांगपाचें म्हणजे नागेश महारुद्राचो जो निमाणे जे 2 दीस आसता म्हणजे एक 8वे राती आसा त्या दिसा अष्टमी, त्या दिसा नवचंडी जाता हांगा हवन, मागीर पूर्णावती दनपारां महाप्रसाद, एकूच दीस महाप्रसाद आसता हांगा कळ्ळें तुका. काल सोमार आहा, काल सोमाराची रौप्य शुभिकोत्सव पालखी जाली कळ्ळें तुका काय. आनी त्या दिसा ह्या फाटीं एक काली माता म्हणून एक आकर्शण जातलें म्हणजे अष्टमी 8वे दिसा आनी निमाणे दिसा नागेश महारुद्राक आमचो जाणटो करता तें पळोवपाक अक्षरशा एक 5:30-6 वरां ते रातची 1 पर्यंत कमीत ते कमी 5 ते 6 हजार लोकांची हें आसता, गर्दी आसता. वेगळो हें आसता की प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक शंकराचें एक दर्शन जालें, तें एक मोठें वैशिश्ट्य. नवरात्राचे हे उत्सव आनी दसऱ्याच्यो आमच्या भाविकांक सगळ्यांक म्हज्यो शुभेच्छा कळ्ळें तुका. आनी प्रत्येकानी हांगा येवन नागेश महारुद्राचें दर्शन घेवचो, ताजो आशिर्वाद घेवचो आनी तांच्या सगळ्यांची भरभराट जावची अशी हें करता. आनी त्या भायर गोमंतक टीव्हीक म्हजो स्पेशल शुभेच्छा तांच्या टिमीक, तांकांय नागेश महारुद्राचो आशिर्वाद लागून तांची भरभराट जावची. तर आमच्या बरोबर आसा गोयचे उद्देजक श्रीनिवास थेंपो. सर तुमकां येवकार. तर गोंयांत जावपी नवरात्रा आनी मकरोत्सव तुमी कशे तरेन पळयतात ते पळोवप्यांक सांगशात? म्हाका दिसता गोंयचे कला आनी संस्कृतीचें एक प्रतीक आसा. प्रत्येक देवळान गोंयां दुर्गा पुजा ही प्रत्येक नॉर्थाक जाता, दुर्गाची पुजा जायते भारतान आनी कडेन आसा, पूण मकराचेर देवाक बसोवन ताजो भोवमान करप आनी ताका हें दिवप हें फक्त गोंयां पळयलां आमी. आनी म्हाका दिसता ते सगळे आमचे लोकांचे एकतेचें प्रतीक आसा. सगळे येवन हांगा मेळटात जे ते 9 राती जितले आमी हांगा येता. आतां आमचो नागेश देवस्थाना कडेन खूब जुनो संबंद. जरी आमचो कुलदेव अंकोला कारवार आसलो जाल्यार दोनूय नागवे संस्थान, कित्याक आमचेय पयलीं नागवें आशिल्लें ते वेले, म्हणून आमचो म्हणजे देप्या घराण्याचो आनी ह्या संस्थेचो कितलोसोच जुनो संबंद. ताका लागून आमी हांगा येता, म्हणजे एक रात तरी हांगा येता आनी मोठो आनंद जाता पळोवन. इतली गर्दी आसता देवळान आनी देव जसो सजयल्लो आसता हें म्हाका दिसता दीस इज युनीक टू गोवा आनी हें आमी राखून दवरपाची खूब गरज आसा.
तर नवरात्रेच्या निमतान आमकां खासा मकरोत्सव पळोवपा खातीर पयस पयशिल्ल्यान भाविक आयिल्ले दिसून येतात. तर हांगाय आमी पळोवपाक शकतात एक भाविक पयशिल्ल्यान आयिल्ले आसात. तर तुमचें नांव आनी तुमी खंय रावता? मेगेल नांव राधिका शेणै. आम्ही आसचे बेंगलोर रावतो. तर दर वर्सा तुमी मकरोत्सवाक येतात? ना, आम्ही दरवर्षी हे टायमार येना ती. दरवर्षी देवळा भेटू येतात आमी. जाल्यार हे वेळार आमी येवचे फर्स्ट टायम. तशी म्हाका खूब एक्सायटमेंट आसा ते कशी म्हणून पळोवचें आनी पुराय. तुमचो अनुभव कसो आसा? सुपर अनुभव. कित्या म्हळ्यार आमी दरवर्षी हांव एक वर्स शिवरात्री वेळार आयला. आमी युजली दिपावली वेळार येता ती. जाल्यार हे वर्स म्हाका हे मकर आरती पळोवचें मेळटा सो खूब आनंद जाला म्हाका. तर आता आमकां मुंबयच्यान कांय भाविक खासा मकरोत्सवा खातीर आयिल्ले दिसून येतात. तांचो अनुभव कसो आसा तो आमी तांचेच कडल्यान जाणून घेऊया. तुमचें नाव? माझं नाव स्मिता केळकर आहे आणि मी मुंबईतून आलेली आहे आणि हे आमचे कुलदैवत आहे नागेशी देव आणि आम्ही वर्षातनं बऱ्याच वेळा इथे येत असतो. परंतु आम्ही लास्ट इयर जेव्हा इकडे आलो तेव्हा मकरोत्सव आम्ही फर्स्ट टाईम पाहिला आणि माझ्यासाठी हे खूप युनिक आणि वेगळंच होतं. कारण आम्ही जेव्हा मुंबईमध्ये बघतो तेव्हा नवरात्र एकदम वेगळ्या पद्धतीने साजरा केला जातो. सो माझ्यासाठी हे खूप वेगळं होतं आणि मला ते इतकं आवडलं कारण अक्षरशः परंपराने नटलेला असा हा उत्सव मला इथे पाहायला मिळाला आणि म्हणून ह्या वर्षी आम्ही आवर्जून दुसऱ्यांदा ह्या उत्सवाला मकर उत्सवाला भेट द्यायला आणि ते पाहायला आलेलो आहोत. आमच्या बरोबर आसात नागेश महारुद्र देवस्थानाचे महाजन कपिल धायमोडकर. कपिल भाई तुमकां येवकार. तर नागेशी जावपी मकरोत्सवा विशीं तुमकां खाशेलेपण अशें कितें दिसता? खाशेलेपण म्हळ्यार ह्या अंत्रूज म्हालान सगळे कडेन नवरात्र जातात. खास करून नागेशीची नवरात्र सगळ्यांत चड फेमस आसा ती शेवटच्या राती खातीर. जेन्ना नागेश आमचो नागेश महारुद्र जो एक जाणटो स्वरुपान येतात आनी ते पळोवपा खातीर हांगा प्रचंड अशी गर्दी आसता. प्रत्येक 7 दीस 7वी दीस 8वी दीस 7 राती येता किंवा 8 किंवा 9 राती अशी येता. ह्या वर्सा 9 राती आयिल्ले आसात. सो ते 9वी राती दिसा किर्तन आसता, मागीर मकरोत्सव जाता, आरती जाता आनी प्रसाद वांटप जाता सगळ्यांचो. खास करून खुबशे गोंयचे भायले लोक येतात. मागीर ताचो दसऱ्यान संपन्न जाता. 1988तल्यान हांव जवळ जवळ येता. अजून पर्यंत मिस अशी जावना म्हाका नवरात्रां. खूब वर्सां पयल्या. प्रत्येक रातीक फर्स्ट रात जाता ती गांवकाराची जाता, मागीर जोशी कुटुंबीय जाता, मागीर गावणेकार, मागीर नमशीकार, मागीर दायमोडकर कुटुंबीय आनी आयची जी आसा ती खंवटे कुटुंबीय. फाल्यां जी आसा ती कोमणीदाद, मागीर बोकड सरदेसाय आर्ककार सरदेसाय आनी मागीर बोकडबाकर सरदेसाय. अशी करून नवरात्राची 9वी राती वांटून घाल्ली आसा. ते पर्यंत पारंपारीक पर्यंत नवरात्र ही जाता. हे मेन म्हणजे सगळे कडेन फोंडे म्हालांत मकरोत्सव जाता. पूण नागेश देवस्थान हें खास करून कितें हें स्वयंभू देवस्थान. हांगासर देव स्वता प्रकट जाल्लो, हांगाच तयार जालो, दुसरे कडल्यान शिफ्ट जाल्लो ना. बाकीची जी देवळां आसा ती पोर्तुगीज कालीन हाका लागून किंवा आनी खंयच्या कारणाक लागून शिफ्ट जाल्लीं आसा. पूण नागेशें देवूळ हें स्वयंभू म्हणून खास फोंडे म्हालांत फेमस आसा. हांगा हांव फाटलीं 25 वर्सां जवळ जवळ आसा. प्रत्येक नवरात्रांत 25 वर्सां सातत्यान येता. 4 टर्म हांवें कमिटी चॅरी केल्ले आसा. पूण एक खंत अशी दिसता की सगळे सिनियर महाजन येता पूण तरणाटे अजून पर्यंत तितलो आस्पाव आसना. हांगसरल्या देवकृत्यां म्हण, मकराक म्हण, दसऱ्याक म्हण, खंयच्या हाका तरणाट्याचो आस्पाव खूब कमी आसा. आनी आमचो सिनियर महाजन म्हणून प्रयत्न आसूं जाय जात तितले तरणाटे हांगा वावर जातलो, तांचो आस्पाव जातलो, तांची भक्तिभावान हांगा ते येवन सगळे फुडले पिडयेक एक आदर्श असो निर्माण करतले. जाणें करून ह्या देवळाची जी महती आसा किंवा आमचे जे संस्कार हिंदू धर्माचे जी महती आसा ती सगळी फुडले पिडयेक पावची आनी असोच भरभराट देवस्थानची जावं देवभक्ती सगळे कडेन जावची.
आमच्या बरोबर आसात संदीप केरकर. काका तुमकां येवकार. तर फाटली कितलीशीच वर्सां जाली तुमी हांगा येतात आसतले, तर तुमचो दर वर्साचो एक अणभव आसतलो तो तुमी आमकां शेअर करपाक शकतात. हांव सादारण 25 वर्सां जालीं हांगा रेगुलर मकराक येता. मकराक सोड, हरशीं सुद्दां पालखेक 25 वर्सां डेली रेगुलर येवपी. एक डिफरन्स हांवें पयलीं आनी आतांच्या मकरान पळयला की पयलीं गर्दी खूब कमी आसताली, वाहनां नाशिल्लीं, लोकांक साधनां नाशिल्लीं येवपाक. आतां भरपूर गर्दी जाता. आतां लोकांक सांबाळप इतले प्रॉब्लेम जाता देवळान येता आसतना सुद्दां की लायन सामकी देवळाच्या भायर पर्यंत पाविल्ली आसता. सो हो एक मेन फरक म्हणजे आतां लोकां कडेन प्रत्येका कडेन गाडी आशिल्ल्या कारणान रेगुलर ते गर्दी चड जाता. ही परंपरा अशीच उरची ह्या खातीर तुमी तरणाट्या पिळगेक कितें संदेश दिवपाक सोदतात? तरणाटे पिळगे म्हणजे मेन प्रॉब्लेम आमचो कितें जाला की आमचे सगळे तरणाटे आतां गोव्यान कामाक कोणूच ना, सगळे भायर पावल्या. सो तांकां जे कोण भुरगे आसा ते शिकता हांगा आनी चल्ले भायर. सो ते येतले कशे, ते केन्नाय येता तेन्ना देवाक येतात, पूण ताणें आतां जेन्ना पळय ते येतात तेन्ना तेणें देवा येवचें आनी देवाची सेवा करपाची, इतलेंच सांगपाचें. तर आतांच आमी नागेश देवाचें दर्शनूय घेतलें आनी मखरोत्सवूय पळयलो. तशेंच हांगा आयिल्ल्या भाविकांच्यो आमी प्रतिक्रियाय बी जाणून घेतल्यो. तर आज आशिल्लो नवरात्रेचो 6वो दीस आनी ह्या दिसा देवी कात्यायनीची आमी आराधना करतात. तर नवरात्रां सोंपपाक 3 दीस उरिल्ले आसात आनी हे 3 दीस आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मुखार वेगवेगळ्या देवळांचे मखरोत्सव दर्शन घडयत रावतले. तेन्ना तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें?
ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. चडेतोड नायक कार्यावळींत आज 2 मानेस्त आसात आनी दोगूय जाण खडेगांठ. तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात दोतोर ऑस्कर रिबेलो, जे एक्टिविस्ट आनी खर मतां मांडपा खातीर ते गोंयान भितर काय बरे विशयाचेरय तुमी मांडटात, बरो स्टँड घेतात. सुभाष वेलिंगकर प्रकरणांत तुमी घेतिल्लो स्टँड खूब तोखणायत जाला. आमचे मदीं आसात मोहनबाब आमशेकार, आदले आमदार, आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें ते विश्व हिंदू परिशदेचे गोंयचे प्रांत मुखेली. आमी तुमकां दोगूय जाणांक हाडल्यात हो विशय लोकांकूय खबर आसा, तुमकांय खबर आसा. सुभाष वेलिंगकर सद्या गाजता. सुभाष वेलिंगकर कित्याक गाजता काय म्हळ्यार सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर ताणें कांय विधानां केल्यात आनी आजच ती करुनात. फाटले कांय ते सोशल मिडियाचेर घालताले, आपल्या बैठकांनी उलयताले. पूण दिसता आतां एक्सपोजिशन जावचे वेळार ताणें अशी कांय विधानां केली की गोंय पेटून उठलें. सावथ गोंयान रस्ते बंद केले, लोक रस्त्यार, ताचेर कितल्योश्यो पुलीस कंप्लेन जाल्यो. काल ताका कोर्टान भितर जामीन नाकारला आनी तो गोंयान ना. म्हाका ह्या संदर्भान दोगूय जाणांचे सगळ्यान पयलीं तुमचें हांव मतां घेता आनी मागीर आमी डिस्कशनाक सुरवात करया. मोहन बाब, म्हाका तुजें सगळ्यान पयलीं ह्या संदर्भांतलें ओपिनियन जाय. कारण लोकांक दिसता तुवें बी मातसो भगवो टायप कपडो घालून आयला, खाड वाडयला आनी तुजे भितर एक जोश दिसता. सो तूं सुभाष वेलिंगराक सपोर्ट करतलो काय अशें आमी धरून जाल्ल्यात. ओके, एक्चुअली हो गुलाबी, पूण तो जर जनतेक तुमकां भगवो दिसता जाल्यार तें बरें, वायट ना. आयज हें जें वातावरण जें गोंयांत जाल्लें आसा त्या वातावरणान भितर म्हाका अशें दिसता की सगळ्या गोमंतकीय जनतेन गोंयांत शांतता बाळगची. हो जो विशय आसा तो काल हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना म्हटलेलें आसा की तो आतां जेन्ना ताणें बेल मागली तेन्ना तो आतां न्यायप्रविश्ट विशय जाल्लो आसा. बेल मेळ्ळी, नाकारली, वयल्या कोर्टान वचप बी हें सगळें चालूच उरतलें. सो कायद्याच्या हेणें, घटनेच्या हितून भितर आनी न्यायालयान भितर ज्या पद्दतीन हो प्रश्न सुटावो जाता त्या पद्दतीन हो प्रश्न सुटावो करचो. जनता केन्ना रस्त्याचेर येता जेन्ना तिका आनी दुसरो कांयच मार्ग नासता तेन्ना. परंतु वेलिंगराच्या स्टेटमेंटाचेर एकदम साश्टीन भितर प्रतिमा कुतिनो आनी कोण बाकीचे जे कोण आशिल्ले ते रस्त्यार आयले. हांवें म्हटलें की हांची जी लिडरशीप आशिल्ली ती आतां लोक विस्मृतीन वचपाक लागलेले. ती परती आपणाली ती सिद्ध करपाक म्हणून आयली. पूण जालें कितें, पोलिसांच्यो 4 बडयो पडटकीर मागीर लिडरशीप नाच जाली. तशेंच आमी सुभाष वेलिंगराचेर म्हणूं येता. लिडरशीप ना जाल्ली, ती लिडरशीप घेवपा खातीर ताणें कमेंट केलो आनी पोलीस एरेस्ट करता म्हणटकीर सुभाष वेलिंगर ना जालो. एक्चुअली अशें हें जें आसा न्ही, हांव आतां हांगा ऑस्कर बाब आसा किंवा आमचे एक्टिविस्ट दुसरे तेंच्या वांगडा आशिल्ले ते क्लाउड आल्वारीस, सबीना मार्टिन, ना क्लाउड आल्वारीस आशिल्ली, तांचे आनी कोण आशिल्ले हांव नकळो. पूण तांची दोगांची स्टेटमेंटां हांवें वाचली, आयकली बी, की लोकांनी जनतेन रस्त्यार येवचें न्ही आनी तांणी फाटीं सरचें. हें हांवूय तांगेलें कौतुकास्पद हें करता की स्टेट्समॅन सिविलायज्ड सोसायटीचें हें एक प्रतीक आसा अशें म्हाका म्हणपाचें आसा. हांव दोतोराचें बी तेच्या बद्दल अभिनंदन करता. त्याच दृश्टिकोनांतल्यान हांव विश्व हिंदू परिशदेचें काम करता ह्या नात्यान हांवूय बी हिंदूंच्याय समाजाक हांवें म्हटलें की तुमी रस्त्याचेर येवं नाकात म्हणून. दीस इज नॉट द पोजिशन. आत्ताचो परिस्थिती अशी ना की रस्त्यारूच येवन तो प्रश्न सोडोवपाक जाय म्हणून. सो ह्या आयच्या परिस्थितीन भितर म्हाका दिसता असो हो जो स्टँड घेतला आमी तो स्टँड म्हाका दिसता सारको आसा, समाजाच्या भल्या खातीर आसा. तर तुमकां भायर येवचें पडलें जालेंच, पूण अजुनूय वातावरण प्रक्षुब्ध आसा. कॅथलीक समाज खुबळा,
कॅथलीक समाजाचो संत फ्रांसीस झेवियर हाका सगळे मानतात. अशें आसतना ताजे बद्दल फाटलो कितलींशीं वर्सां सुभाष वेलिंगकर सतत प्रक्षोभक विधान करतात. ताजो एकमेव ध्येय कितें आसता तें आमी सगळे जाणात. तुजें हें सगळें हाजें आकलन कितें? राजू, म्हाका एक दुसऱ्या दृश्टीन पळोवपाक सोदता हांव ह्या विशयाचेर. आमचें गोंय, लेट अस स्टार्ट फ्रॉम 1961. आमचें गोंय घडयलें, सांबाळ्ळें आनी अशें ताजी एक भुमिका स्थापीत केली कोणें, आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान, जॅक सिक्वेरान. दॅट वॉट आय वूड कॉल द गोल्डन जनरेशन. ताच्या नंतर जे आयले पळय ते इन द 80s जनरेशन, जावं प्रताप सिंग राणे, जावं विली, जावं आनी कोण, बारीकशें सांबाळपा लागले, बारीकशें आपली इल्ल्योश्यो झगड्यो करपा लागल्यो. पूण हें आमी एक मानून घेवपा जाय की आमचें जनरेशन जें आसा पळय तें, पर्टिक्युलरली द पॉलिटिकल लिडरशीप ऑफ आमची जनरेशन, जावं मॉविन गुडिनो, जावं बाबूश मोन्सरात, जावं विश्वजीत राणे, दे ऑल बिलॉंग टू आवर जनरेशन. वी हॅव फेल्ड द स्टेट ऑफ गोवा. पयली गोश्ट म्हणल्यार आमी हें मानून घेवपा जाय की आमच्या फुडल्या पिळगीक, वी who held the power, political, social, journalistic, whatever, we have failed Goa. We have to admit that. कित्याक हें म्हणपाक सोदतां, कित्याक आमी ह्या भुरग्यांक आज एक भविश्याची दिशाय म्हाका दिसता वी आर नॉट गिविंग देम. वी आर नॉट गिविंग देम द डिरेक्शन फॉर द फ्युचर ऑफ गोवा. All that we are doing is we are relitigating the past and we are clinging to the past. So जो भविष्य जो आसा पळय तो ताजेर आमी चर्चाच करना, किंवा ताजी चर्चा जाली समज, रिजनल प्लॅन जावं, मायनींग इश्यू जावं, एम्प्लॉयमेंट जावं, आतां ह्यो चळवळ चलता पळय त्यो भविश्याच्यो चळवळ न्ही. स्पेशली हांव थांबयलां. व्हेरी नायस पॉयंट. आमी खरें म्हळ्यार वेगळेच चित्ता येयलें. व्हेरी व्हेरी ब्युटिफूल. फक्त पास्ट, आमी फक्त पास्ट घेवन बसतात. भविश्याचे विशय आनी भुरगीं जेन्ना उठतात पळय ते तांकां तेंकोच दिवचे. दॅट इज वॉट पेन्स मी द मोस्ट अबाउट सुभाष वेलिंगकर. बिकॉज सुभाष वेलिंगकर, वॉट एवर मे बी माय पॉलिटिकल एंड आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस विथ हिम, ताका एक मन आसा, ताका एक भुमिका आसा, ताजी एक ऑथॉरिटी आसा. आणि तो instead of giving directions for the future of Goa, he is taking us 400 years back. हांव आतां मोहन बाबा कडेन. मोहन आमचेकार तुमी आतां हिंदूवादी चळवळीन साबार वर्सां आसात. तूं एसेंब्लीनी पळयलां. म्हाका एक सांगात, हिंदू चळवळ तुमची फाटल्यान व्हरून पळय लोकांक पळय फाटल्यान पळय व्हरता, हातूंतल्यान साध्य कितें करपाचें आसा? ना. हिंदूक तुमी वाडोवपा जाय, ताजो उच्च दर्जो वाडपा जाय, ताजी बुद्धिमत्ता वाडपा जाय, ताजी पळय जी तांक आसा न्ही फुडें वचपाची, आर्थीक इश्यू आसात, सोशल इश्यू आसात, आमचो देश वाडपा जाय, आमचें गोंय आनीक वयर सरपा जाय. अशें नासतना तुमी खंय तरी 500 वर्सां पयलीं सेंट फ्रांसीस झेवियर आयिल्लो, ताणें कन्वर्ट केल्लें, ताणें इन्क्विजिशन हाडलें, हें कितें चल्लां? हांव दोतोराचें हें म्हणणें मान्य करता की आमी आमच्या पिडयेचें भविश्य ठरोवपाक जाय म्हणून, आनी ते वटेन आमी वाटचाल करपाक जाय. तुमी त्या दृश्टिकोनांतल्यान सांगलें तें बरोबर आसा. परंतु जो देश आपलो इतिहास विसरता, ताजो भूगोल मागीर बदलता. सो आमी आमच्या देशान भितर किंवा आमच्या गोंयान भितर इतिहास कितें घडलो, कित्याक लागून घडलो, कसो घडलो, हें आमच्या आतां फुडले पिडेक न्ही आमकांय बी सगळ्यांक खबर आसपाक जाय. जावं हिंदू जावं ख्रिश्चन, त्यांनी तो समजून घेवपाक जाय. आनी ज्यो कितें तेन्ना चुको जाल्यो त्यो चुको ह्यान फुडें आमच्या हितून भविश्यान जावपाक जायना, हेच्या खातीर आमच्या पिडयेन पावलां उचलपाक जाय. सो इतिहास सगळं बरोवपा जाय. राजू, हांव मोहन बाबाचें मानून घेता. एज अ मॅटर ऑफ फॅक्ट, आय ट्रायड टू अंडरस्टँड दीस स्पेशली ओवर द लास्ट 10 years. किंवा RSS फिलॉसॉफी कितें पळय ती, VHP फिलॉसॉफी कितें पळय ती, वी हू कम फ्रॉम द लिबरल लेफ्ट पोजिशन म्हणटा पळय ती, हें समजून घेवपा जाय. आनी प्रॉब्लम कितें जाता की दी RSS लिडरशीप द VHP लिडरशीप इज नॉट बीन एबल टू एक्सप्लेन दीस. आय थिंक वी फ्रॉम द लिबरल लेफ्ट should have absolutely no problem in understanding and celebrating the Hindu civilizational ethos of this country. I do not think that we should have any problem. Problem कितें जाता आमचे left liberal wingaचे, that we want to deny the Hindu ethos of this country completely. This I think is a huge fallacy.
But what I'm referring to is the Hindu civilizational ethos of this country. So whether it's about Chanakya, whether it is about our epics which tell us moral values, whether it is anything, whether it is science, whether it's astronomy, we have got such a fantastic history that spans 5,000 years. So we must discover it and we must celebrate it. And we must also acknowledge that this is a part of history that has not been taught to us, that has not been celebrated with us post-independence. But what the big mistake that the RSS and the VHP and definitely people like Subhash Velli do is in trying to celebrate this Hindu civilizational ethos, necessarily what they do is they have to demonize the Muslim and the Christian. Yes. This is my problem. Yes. So they do not reconcile with the Muslim and the Christian history to promote the Hindu civilization. तुम्ही आता पळय म्हणलें आमकां खरो इतिहास समजून घेवपाक, खरो इतिहास समजून घेवपाक तुमकां कोणें हाडयलो ना. आमी पुस्तक बरयतात फाटले 500 वर्सांचे पुर्तुगीज हांगा कित्याक आयले, ते हांगा कित्याक स्थिर जाले, हाजे बद्दल हांवें खूब बरयलां, म्हजें पुस्तकूय आयलां. कितलेशे देशान भितर हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणाचेर भासाभास चल्ल्या. बरे हिस्टोरियन्स हाजेर खणून काडून बरी माणकां मोतयां लोकां मुद्दे दवरतात. पूण तुमी जेन्ना ताणें म्हणलें तशें तुमकां जेन्ना असलोच इतिहास जातून भितर हिंदू मनशाची तकल्यो भडकावपाक जाय अशे तरेचेच जेन्ना नॉट ॲट ऑल एक सिंगल पर्सनाक लागून तूं टोटल RSSक किंवा विश्व हिंदू परिशदेक ब्लेम करूं नाका. हांव तुमकां समजायता की दोतारान सांगलें त्या प्रमाण दोताराचें इतलें व्हडलें मन आसा आनी विचारूय ताचे इतले एडवान्स आसा की म्हाका दिसना की आयज बाकीचे सगळे ख्रिश्चन एज अ कम्युनिटी किंवा लार्ज किंवा मुसलमान हांचे ते विचार आसात म्हणून. ते कितें आसा, जे आमचे आक्रमक आशिल्ले आयिल्ले तांच्याच वांगडा आपणाली लिंक लावन दवरतात. हांगा आमी 400 वर्सां पयलीं सगळ्यांचे पुर्वज आमचे एक आशिल्ले, म्हजे तांचे आनी सगळ्यांचेच ख्रिश्चन भावांचे, मुसलमानांचे एक 2000 वर्सां पयलीं तांचे आमचे पुर्वज एक आशिल्ले. हे आमी सगळ्यांनी जर मानलें, हो आमचो देश आसा, ह्या देशा वांगडा आमची नाळ आसा, हो देश आमचो, हांगासरली संस्कृती आमची, हें जर तांच्यांनी म्हणजे सगळ्यांनी म्हटलें, हें हांव म्हणना, हे RSSचे चीफ आसात ते आमचे माननीय मोहनजी भागवतूय म्हणटात की ह्या पद्दतीन रावयात. उपासना पद्दती संबंधीचो जो विशय आसा पळय, 33 कोटी देव आशिल्ले आमचे, एक तितून आनी आमी आजुनूय येशू ख्रिस्ताक हांव मानता स्वता किंवा सगळेच जाण मानता. कित्याक तर समाजा खातीर ताणें आपलें लायफ दिलें. सो अशी आयडियोलॉजी जी आसा पळय, येशू क्रिस्ताक तूं जर मानता, येशू क्रिस्ताची फिलॉसॉफी त्यागाचेर आशिल्ली. त्याग करपाक जाय. ज्यांनी हांगा आक्रमणां केली, जे गांधी आनी आमच्या लोकांक मारले, तांकां आमी हे म्हणपाक तयार ना. हांव तरी म्हणला परत मोहन बाब थंय मातसो तुजे आय हॅव टू डिसएग्री विथ यू. मातशें तुमचे कडेन एक वाद करपाक जाय. शुअर. माझ्या प्रमाणे हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस ही माझी इथॉस. डेफिनेटली इट इज माय इथॉस. करेक्ट. बट वेअर माय प्रॉब्लेम इज नाव दॅट यू हॅव. आणि एक गोष्ट मानून घेवपा जाय राजू, की हिंदू धर्म जो आसा पळय तो 5000 वर्सां की ताच्या मायज वर्सां, तो एक धर्म जो इट इज अ रिलिजन विच क्वेश्चन्स, विच अलाउज यू to mock, which allows you to make fun, which allows you to introspect, which allows you to interpret it the way you want. It is not a finite religion. Yes. And it is always, it goes head to head against especially the Christian and the Muslim faith, which is a very didactic religion. आमच्या इमामान अशें सांगलां, आमच्या पाद्रीन अशें सांगलां, आमच्या पापान अशें सांगलां, एका मनशान सांगलां, एक बूक आसा. सो दिस इज द क्लॅश. पूण सद्याक हें तुमी मानून घेवपा जाय मोहन बाब, की जेन्ना हांव मानून घेता की हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस एंड द हिंदू सिव्हिलायझेशन इथॉस वी मस्ट सेलिब्रेट. पूण जेन्ना तुमचे स्पेशली फूट सोल्जर्स जे मुसलमानाचे, सिंपल ऑर्डिनरी मुसलमानाचेर एक हल्लो करता, ऑर्डिनरी क्रिस्तांवाचेर एक हल्लो करता, तेन्ना तुमचो आवाज उठना. वरिष्ठ नेता जे आसा पळय तुमचे आवाज उठना. हांव कितें म्हणटा की डेफिनेटली यू हॅव टू हॅव अ स्ट्रिक्ट लॉ, फॉर इन्स्टन्स अगेन्स्ट मिशनरीज गो आउट इन द जंगल्स अँड ट्राय टू कन्वर्ट पीपल. डेफिनेटली देर हॅज टू बी अ लॉ अगेन्स्ट दॅट. किंवा जे मुसलमान जे म्हणटात पळय ते की हो हिंदू शिर्क ताजेर एक तोरणाय करपाची. येस, यू मस्ट catch hold of all those mullahs who try to propagate this kind of an ideology. But what you do, especially your foot soldiers, they go after ordinary Muslims. They go after
डिफेन्सलेस I don't दे think- गो आफ्टर डिफेन्सलेस If you have any example- लिंच मॉब्स जाता मोहन बाब लिंच मॉब्स जाता दे हॅव बीन लिंचिंग ऑर्डिनरी मुस्लिम्स फॉर ट्रान्सपोर्टिंग कॅटल ऑर ट्रान्सपोर्टिंग समथिंग आणि तेन्ना तुमचो घराकडेन कोणाल्या घराकडेन फ्रिजान भितर चिकन मारून उडयता. तुमचो सिनियर लीडरशिप डज नॉट कंडेम दिस अँड दॅट इज द प्रॉब्लम देन विच कॅनॉट कॉज द रिकन्सिलिएशन दिस इज वॉट म्हाका मोहन बाब आतां हाका परत सुभाष वेलिंगरा कडेन जोडटा. सुभाष वेलिंगर इतलो तेंप पयलीं कितें प्रोवोकेटीव स्टेटमेंट करता सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर. आतां 500 वर्सां पयलीं घडिल्लो एक प्रकार ताका परत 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 ते खणून काडप आनी हिंदू मनां प्रक्षोभीत करप. एकलोय तुमच्या संघटनेन RSSन आसात तांकां प्रायवेटली हांव उलयलां तांकां ताजो स्वभाव अशे तरेन आवडना. तुमी एकलोय मुखार जावन ताका उगी कित्याक करनात. कारण हांव भितर कितें आनीक थोड्या तेंपान लोकांक ते राग येत लोक ते चर्चीन घुसत लोक आनी कितें करत. हे निमाणें देशान पळय जें आतां हें पळय सुरू जालां हिंसक घटना त्यो गोंयान फाल्यां केन्ना तरी घडटल्यो अशे तरेचे सतत प्रोवोकेशन जालें जाल्यार. दोतोरान सांगले त्या प्रमाण मॉब लिंचिंग हो प्रश्न सादारणसो म्हाका दिसता केन्नाय राजस्थानान भितर गो हत्येच्या संदर्भात भितर बी जाला आसतलो. गोंयान किंवा हेवटेन आमच्या तशा पद्दतीन ना. ओवरऑल यू हॅव एन एक्झाम्पल ऑफ यू डोंट थिंक गोवा इज अ लॅबोरेटरी फॉर India. दिस? I do not think that Goa is see this government is so corrupt at the present moment that even Mohan Baba Amshekar will tell you that this is not in any way an RSS government, VHP government or Hindu government. It's a most third class, absolutely worthless government. This even Mohan Baba Amshekar or the RSS will agree with me in Goa. This is a third class government. So Anga Kasti laboratory, this is only laboratory for conversion of land, not for conversion of anything else. ओवरऑल जर पळयत जाल्यार सर्तन से जुदा कोणाचो हें आसता. So this is something that you must go against. Definite, and this even left liberals must go against. This is what is important. दुसरे कालचे आम्ही कितें म्हणटात आम्ही लेफ्ट लिबरलांचो हांव ही एक चूक मानून घेता की जेन्ना एक हिंदू रॅडिकल जो आसा पळय तो आवाज करता पळय तेन्ना आमी सारखे ताजेर तुटून पडटा. पूण जेन्ना एक मुसलमान जिहादी आसा पळय तो असले सर्तन से जुदा नाल्यार आपलोच धर्म सारको नाल्यार तो रस्त्यार येता आमी कांयच म्हणना कित्याक ना मुस्लीम दे आर इन मायनॉरिटी पॉप्युलेशन ताका दुखोवपा जायना. नो, what is wrong. Whoever commits it has to be condemned. So unless we do that and unless we find common ground on that, we are not going to be able to let go of this past and try and focus our energies on the तर म्हाका तेजेच कडेन येवपाचें. म्हाका दिसता अशें ज्या जाग्याचेर कोणी तेणे हल्ले केल्ले पळय तांकां शासनान हें केल्ली आसा शिक्षा दिल्ली आसा तांकां भितर उडयल्ले आसा. आतां कालचेंच उदाहरण दिवपाचें जाल्यार काल एकटोच आमचो भाव पोलीस मुखार वता आनी आपूण ताका गुळयो घालतलो आनी मारतलो म्हणून सांगता. किंवा बाकीच्यांचे जे स्टेटमेंट जर आयकशात तुमी जाल्यार म्हाका दिसता अशे पद्दतीचे स्टेटमेंट हेवटेंच्यान तरी अजून तशें कांय जावंक ना की कोणाक जितो मारपाचो किंवा बडोवपाचो किंवा आनी कितें करपाचो. सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता की हिंदू हो जगांत भितर पळयत जाल्यार खूब लिबरल आसा सोशीक आसा. आयज पर्यंत मोठ्या प्रमाणात एखादी केस दोतोर सांगता तशी आसूंक शकता मोठ्या प्रमाणात खंय तरी आक्रमणां केली दुसऱ्या देशांत दुसऱ्याचेर अशें केन्नाच जावंकूच शकना मोहन बाब हें मानून आयडियोलॉजी बिकॉज इट इज नॉट एज पार्ट ऑफ द हिंदू फेथ. दिस इज नॉट इट इज बट वॉट इज द डेंजर एट लीस्ट ओवर द लास्ट 10 years of the BJP government is that there is a gentle sort of turning of this liberal Hindu faith into becoming something like medieval Christianity and medieval Islam, which was intolerant and which was Talibanikaran. This is the danger. आणि फक्त RSS चे VHP चे वरिष्ठ नेता आसा पळय ते बडी घेवन म्हणल्यार फिग्युरेटिवली बडी घेवन आपल्या द यंग जनरेशन हॅज टू बी ब्रॉट टू अंडरस्टँड दॅट इट इज अबाउट inculcating this Hindu ethos which is about liberal thinking, which is about liberal values. एक उदाहरण दिता तुमकां एक फक्त उदाहरण दिता राजू 2 minutes. I'll tell you about I have grown up on Hindi cinema. Diwar is a fantastic movie of Amitabh Bachchan and Amitabh Bachchan is a world of fan. Diwar picture आमी याद जात जाल्यार there was that famous scene where he goes to Lord Shiva and he fights with Lord Shiva and about his mother. Sholin आणि एक scene आसा
where Hema Malini is pleading to, I think it is Lord Shiva only, for Dharmendra's hand, and Amitabh is there behind using the the whatever, the microphone, and trying to tell her, and Dharmendra is behind telling her to fall in love with Dharmendra, and Amitabh comes and taps her and takes her to the back. Now this, to me, and there are numerous examples, this kind of playful interaction with the gods could only happen in the Hindu religion. Yes. This type of scenes in a Hindi movie, which was it's something we remember so fondly, could only happen because of the Hindu religion and happening in Hindi cinema. But आज तसले जाने भी दो यार हो, one of the most famous Mahabharat scenes that took place, which kept us laughing down the aisles. Yes. आज तसले scene आम्ही काढपाक शकता, एक लेखक तसले सीन योजपा शकता. Can it come to his mind? So why is it not coming to his mind to write a scene which can be funny, which can be irreverent, which can be beautiful? Yes. Without there being the threat that some chap from the Bajrang Dal or somebody is going to file a case against him. No, every time they are making fun of the Hindu gods, not by Allah or. I agree with you. That's why it is happening now. So I agree with you. So that is where the problem is. Yeah. The problem is that a liberal religion like Hinduism is being converted into a more religion. didactic, intolerant religion like present day Islam in Afghanistan. I'm not trying to say that it is that bad, but what I'm trying to say is if we do not try and tame this trend, you are absolutely right. We are going to end up with that. तुम्ही मानता तो किती म्हणटा की हिंदू धर्म हो केन्नाच अशें तरेचो बंदिस्त नाशिल्लो. तुम्ही ताका मुस्लिमां वशें करपाक लागले. तो कितें म्हणटा, तो कितें म्हणपाक सोदता, खूब जाण माझे RSS फ्रेंड म्हणपाक सोदतात that this is they have got this argument. This is an act of self defense. की आमच्या देवाची तुम्ही फकाणां करीत गेले, तुम्ही आम्ही ओगी बसले आणि शेवटेक पळय आम्ही खंय पावले पळय. We have nowhere now. Yeah, that you can come. Now for instance, this also, Raju, we must accept. Again, the left liberal establishment doesn't accept this. How does conversion, let us say, especially in the jungles or in the Adivasis happen? The principle of the conversion in those areas is that this, the Bible or whatever, is the real God, and तुमचे देव जे आसात पळय ते कुशीक मारन. करेक्ट. हिंदू जो आसा पळय तो केन्नाच म्हणचो ना तुका की जिजस क्रायस्ट किंवा तुमचे बायबल आसा पळय ते फाटीं उडय म्हणून. नेवर. तूं काड आणि आमची शिकून घे तूं, वेदर इट इज हरे कृष्णा हरे रामा मुवमेंट, whatever movement is there, you take our philosophy but you keep your philosophy also. There is no problem. Whereas this is the Eastern philosophy, and this is not just Hinduism. Whether it's Hinduism, whether it's Buddhism, whether it is Jainism, this is an Eastern philosophy. Whereas the Christian and now of course I'm not talking about the Christian West. That is why this whole thing of attacking the Portuguese had given up on religion long ago and they're living wonderful lives there. So the West is not even bothered about straight jacket Christianity. Yes. But how कितें म्हणटा is that my fear, and this is coming true, is that a liberal religion like Hinduism, which taught us so many liberal values, is becoming closer and closer. The mind is getting closer and closer. That is. तूं हाका जाप दिता. नाही म्हणून सांगलें तुमकां ट्रेन केल्या ना नॉट एट ऑल ट्रेन ऐक्या खातीर. पयर भागवतजीन पळय जें स्टेटमेंट केलो की सगळे हिंदूंनी एकठांय येवपा जाय. आतां एकठांय हाडपाचे तांकां वेगवेगळे प्रयोग आसात. एक प्रयोग आहा की तांकां प्रक्षोभीत करप. पळय तुमच्या धर्माची फकाण करतात. पळय तांचे धर्म तुजे लागतात. पळय ते भागवत प्रक्षोभीत करपा खातीर जर तें स्टेटमेंट करपाचो जाल्यार तो केन्नाच म्हणचो नाशिल्लो की आमचो आनी मुसलमानांचो DNA एक म्हणून. हांगासर भारतांतले आमचे आनी क्रिश्चनांचो DNA एक म्हणून, आणि आमचे सगळ्यांचे पूर्वज एक, हे त्यांचे स्टेटमेंट केन्नाच आसचे नाशिल्ले. पूण आमी कित्याक आमी सांगता कितें जालां की सुभाष वेलिंगकर हो शब्द DNA पळयतो तो मातसो हांव ताका तुजे बऱ्यान येवपाचो आहा. अशें भागवतान पयलीं स्टेटमेंट केला. तुम्ही विश्व हिंदू परिषद हिंदूक पळय जे एकठांय हाडून तांकां पळय बंदिस्त, जशे मुस्लीम संघटना, जशे कॅथलीक धर्म आसा तसो नेवर हिंदू कित्याक करपाक सोदतात? आमी तांकां हिंदू भितर नास्तीक सुद्दां हिंदू आशिल्ले पयलीं. हय, आजूय आसा. तुमी मानतात? हांव स्वता पयलीं खंयच्याच देवळान न वचपी मनीस. नास्तिकांतलो हांव आयज एक सारको तुका जाय जाल्यार एग्जाम्पल आहा. अजूनय बी हांव खंयच्याच देवाक आनी देवीक तशें पद्दतीचो. तुवें पळय जें कितें फिलोसॉफी तुका त्याच फिलोसॉफीक हांव फुडें व्हरून तुका म्हणटा की कॅथलीक लोकांचे प्रागतीक जो पळय घटक आसा
तो कॅथलिकांतले पळय जे कुड्डे विश्वास दवरपी लोक तांकां कित्याक समजना एक कोण तरी सुभाष वेलिंगकर आपल्याले लिडरशीप प्रूव करपा खातीर सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें कितें म्हणिता दुश्ण दीत आसा आतां तो ताजो डीएनएचो इशू काडटा. अरे तुमकां कित्याक पळय तुमचो धर्म तुमचो जर विश्वास येशू क्रिस्ताचेर आसा तुमचो जर विश्वास सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर आसा एक कोण सुभाष वेलिंगरान कितें म्हणलें म्हणटा कितें त्रास जावपाचो आसा. तुमचो फेथ न्ही तो 500 वर्सां हो फेथ चलयता येयला. लोक थंय वतात थंय आंगवण करतात हिंदुइजम वतात लोकांक तो पावता अशें जर समज आसा आनी लोक ताका जर गोंयचो साहेब म्हणटात एका कोणें सुभाष वेलिंगरान म्हणलें म्हण तांकां कितें त्रास जावपाचो. स्वता प्रायम मिनिस्टर मोदी येवन ताका गोंयचो साहेब म्हणला. कितें जाता वी हॅव टू सी दीस फ्रॉम 2 एंगल्स. नंबर 1 इज सुभाष वेलिंगकर कोणूय असलो मनीस न्ही. समज खंयचो रस्त्याच्या मनशान अशें म्हणिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता की कोणाक दे वुडंट इवन बॉदर्ड अबाउट इट. सुभाष वेलिंगकर रिप्रेजेंट्स एंड दॅट इज वेर माय होल प्रॉब्लम विथ सुभाष वेलिंगकर इज ही रिप्रेजेंट्स अ सर्टन ऑथॉरिटी. ही रिप्रेजेंट्स देर इज अ लार्ज सेक्शन ऑफ पीपल. खूब लोक आसा पळय ते सुभाष वेलिंगराक मानता. आतां समज सुभाष वेलिंगकर होच मुद्दो घेवन एक सायंटिफीक डिस्कशन आसा पळय तें एक थंय तुमी इन अ कायंड ऑफ अ क्लोज डोर मीटिंग or even an open door meeting you are just having this kind of a discussion and bringing up certain facts. You agree with it, don't agree with it, whether it is a saint not a saint, that is fine. पूण जेन्ना तूं वता सभेन वता एक भाशण करता आनी ज्या प्रगतीन तूं भाशण करता पळय तो यू आर क्लियरली ट्रायंग टू प्रोवोक another community. You're not bothered about St. Francis Xavier. You're trying to provoke. So I agree with you that maybe the Christian community should not be reacting. There is a political fallout from everywhere. There is a certain emotion that comes up the moment something like this is triggered. And Subhash Velinker is the last person who should be making these kind of provocative comments. कित्याक फाल्यां समज खंयच्या हिंदू देवाक कोणें कितें म्हणिल्लें जाल्यार पयलो मनीस रस्त्यार आशिल्लो आसतलो सुभाष वेलिंगकर. So when you are, in my opinion, free speech is wonderful. As a matter of fact, if you could make fun of all the gods, like how it happens in America for comedy shows, etc., I would be the happiest person. सगळे देवाक तूं फकाणां मारात तुमी सगळ्याचेच फकाण देव का रिव्हियर्ड पर्सन कोणाचें फकाण दॅट इज रियल फ्री स्पीच. आमचे कडेन तसली फ्री स्पीच ना. आमचे लोक जे आसात पळय ते इतले समजून कशे येवंक ना. दे आर नॉट सो इवॉल्वड टू बी एबल टू अंडरस्टँड दिस कॉन्सेप्ट ऑफ फ्री स्पीच ऑफ मेकिंग फन ऑफ गॉड्स. What happens is our people, first and foremost, because of the economic conditions, because of literature, whatever, literacy, they use faith. हांव नास्तीक म्हणून कळ्ळां सगळ्या लोकांक, but they use faith as something that is very dear to them. They cling to that because they think that that's the real thing that is giving them solace. The political establishment doesn't give them solace. Social establishment doesn't give them solace. कोणच ना. So ते देवाक मानतात. So म्हणून ही रिॲक्शन जी येतात पळय ती दीज आर नॉट वी कॅनॉट एक्सप्लेन दिस लॉजिकली ऑर सायंटिफिकली. दीस जस्ट कम्स फ्रॉम विदीन दॅट यू आर. तूं एक म्हणटें सारकें खरें. एक म्हाका तुका तें सांगपा जाय मोहनबाब आमचेकार हातून भितर एक फाटले 8 दीस पयलीं कितें गोंयांत चलतालें न्ही आमी सगळे बारीक लक्ष दवरून आशिल्ले आनी हातून भितर चर्च स्टँड तोखणाय जस्ट तुवें तोखणाय केली स्वता ऑस्कर रिबेलो क्लॉड ऑल्वारीस वी ऑल्सो एप्रिशिएट द स्टँड ऑफ द चर्च. लक्षांत दर चर्चीक काल पळय फाटले 3 दीस बिशप आनी चर्चीक लोकांनी पळय कॅथलीक समाजान पळय दुशण दिलां सोशल मिडियाचेर. तूं खंय न्हिदला तू भायर सर तू गोंयान आस काय ना. चर्चीन कितें म्हणलें आनी चर्च कीप अवे फ्रॉम द स्ट्रीट्स. तुम्ही प्रोटेस्ट करात पण कीप अवे फ्रॉम द स्ट्रीट्स. लोकांनी कॅथलीक समाजातले कांय लोक चर्चीक दुशण दिताले अक्षरशः गाळी घालताले भायर सर स्टँड घे आनी ते स्टँड घेनाशिल्ले ते काम रावले. म्हाका दिसता दीस इज द हे चर्च प्रगल्भ जाल्या चर्च शाणी जाल्या चर्च बरे तरेन पळयता. कितें आसा तूं असले लोक म्हणटात पळय ते तुमी विचारता की कशें म्हणून उबी जातात आनी कित्याक दुखता. सो जस्ट एज देर इज द हिंदू बजरंग दल देर इज द क्रिश्चियन बजरंग दल. कितें करया तें तशें आसात. बोथ सायड्स देर आर पीपल हू गेट एजिटेटेड एंड कम आउट ऑफ द स्ट्रीट्स. एक बरी गजाल जाली. बट the organization, whether it is the church, whether it is the RSS, we are simple citizens. The leadership of that organization has a certain responsibility to maintaining some sort of decorum and some sort of semblance of language and decency in society. This is the
रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ऑर्गनायझेशन. कोण कोण बारीक आसतले जे बोर्ड मारतले जे यू कॅनॉट कंट्रोल एव्हरीबडी स्टँड. दॅट इज वाय सुभाष वेलिंगकर इज इम्पॉर्टंट, बिकॉज सुभाष वेलिंगकर इज द एक्स RSS chief. Subhash Velinker has got a large following amongst hardcore, all hardcore from RSS has come out. They are supporting it. Not necessarily hardcore. खूप बारीक लोक. See, we keep on dismissing RSS or we keep on disagreeing with RSS on philosophical or ideological basis. But the kind of RSS with its sister organization, the kind of work they do for the common man in the villages and in the jungles of India is phenomenal. No, त्या लोकांक पावतात. So आमची त्यो जाणवायो त्या लोकांक these people have helped us. तुम्ही थंय बसून TV स्टुडियोर आमकां सांगता की RSS कितें पळय तें. So the problem is when the leadership of these organizations create the problem. Or they do not condemn the foot soldiers when they make these kind of provocative statements or take provocative action. So here you must appreciate the church, and all those trolls which are banging the church and banging everybody else who's calling for peace and calling for sanity are the ones who should really go and get their heads straight. मोहन बाब जसो ऑस्कर भायर आयलो, जसो सबीना भायर आयलो, जशें क्लाउड आल्वारीस भायर आयलो, एक हांव अशें म्हणटा मोहन आमचेकार कित्याक भायर येना, बजरंग दलाचे कार्यकर्ते कित्याक भायर. हांव म्हणटा कितें, तुमी तुमची जी कितें फिलॉसॉफी आहा ती जरूर लोकांक सांगात. तुमी हिंदूचे बरें तांकां वळण दियात, हिंदूक तांचो इतिहास बरे तरेन सांगात, नवी पुस्तकां येवनी, चर्चा सत्र घडयात. पूण हिंदूचो जो पळय स्तर वाडपाक जाय तो स्तर कसो वाडयतलो? कारण गोंय आमचें हें हांगा हिंसक गजाली जावपाक शकनात, जावपाक जायना. फक्त हिंदू न्ही, सगळ्या समाजाचें. This is the responsibility, I think, in many ways of the RSS or all these kind of organizations, ki saglya lokanks, not just Hindus, they have to in many ways uplift the thinking of everyone in society if they can do that. Not so just Hindu समाजात आता आपण म्हणतो की आपण एक नास्तिक म्हणून सगळ्या समाजाक खबरा. खरो नास्तिक असता पळय तो खरो आस्तिक असता. त्याचे ते स्वतःच्या विचाराची धारणा फेद त्याची स्वतःच्या धारणेचेर हे असता ती. आणि तो सगळ्या विश्वान भितर देवाक पळयता. नॉट ओन्ली इन वन हे बाबा ह्या मूर्तीन आसा किंवा थंयच आसा अशें न्ही. ऑल इन वर्ल्ड, गोंयान भितर देव वर्ल्ड इटसेल्फ, गोंय सांबाळून दवरपाक गोंय तर आसाच, त्या भायर सगळ्या जगान भितरूय. सो त्या फिलॉसॉफीचें हांव सदांच कौतुक करता तेंचें बी. आनी तुमी जें म्हटलें की चर्चीन जो स्टँड घेतलो तो विश्व हिंदू कित्याक घेना, तर चर्च ही एक ऑर्गनायझेशन आसा वयल्यान सकयल पर्यंत जेचे सगळे ख्रिश्चन लोक चडशे आयकतात. आतां होच समजा आतां सुभाष वेलिंगकर समजा एक पयलीं RSSचो कोणी कार्यकर्तो जर आशिल्लो तो आतां पदाधिकारी, जाल्यार संघाच्या कोणी तरी सांगल्यार तो आयकतलो असलो. अशें कांय ना, ताणें भायर सरलो एक्झॅक्टली. RSSक ताणें पर्याय निर्माण केलो, चॅलेंज दिलो ताणें म्हणजे त्या पद्दतीन ताका आनी सांगपान भितर आमी कोणाक तूं सांगपाक सर. पूण आज तांणी प्रेस कॉन्फरन्स काडला की ताजें कितें म्हणणें पळय तें दॅट इज नॉट आवर व्यू, दॅट इज ऑल्सो इन मेनी वेज समथींग व्हेरी पॉझिटिव्ह. वी हॅव स्पोकन. आनी आमी आयज खंयच्याय हांकां फक्त सांगता कितें की आमचो देश केदो व्हडलो आशिल्लो, तितूंतल्यान अफगाणिस्तान गेलें, तितूंतल्यान पाकिस्तान गेलें, बांगलादेश गेलो, नेपाळ गेलो, श्रीलंका गेलो. आयज आमच्या देशांतले जवळ जवळ 9 जिल्ले आसात ते सुद्दां आमचे ना अशें जाल्ली आसा परिस्थिती. सो उरलेलो देश जर आमी आमच्या खातीर दवरतले, जे दोतोरान सांगली जी आयडियोलॉजी हिंदू आयडियोलॉजी आसा जी जगाक सगळ्याक फाल्यां उपकारतली ती जर ती दवरतले जाल्यार आमकां खंय तरी आमचे विचार करपा खातीर ती गजाल आसा. आतां तें कशें करचें हें तुमच्या सारक्यांनी आमच्या सारक्यांनी विचारवंतांनी आतां ठरोवपाक हरकत ना. तुमी 3-4 लोक मुखार आयले, चर्चींनी बरो स्टँड घेतलो. ही फिलॉसॉफी मुखार व्हरून आमचे म्हणजे गोंयचे एक इथोस तयार करप, गोंयची एक संकल्पना तयार करप, गोंय कशें फुडें व्हरप, हें कशें बाबा तुजे कडेन अशें कितें प्लॅन आसा? सिंपल प्लॅन. पूण कोण मानपा तयार आसल्यार म्हाका गाडी दी तूं, पूण मानपा तयार आसल्यार म्हाका सांग. टू मी there must be like how you have in Israel, Palestine, but the head organization there should be. See, the first thing in Goa एक समजून घेवपा जाय, present day गोंयान we absolutely cannot trust any political figure. This is the first and most important point that we must get. कित्याक political figure कसलोय आसूं तो,
खंयच्या पक्षाचो आसो They have their own interest. ओन इंटरेस्ट Agenda. आणि Yeah. ह्या Interest. विशयाचेर ते फायदो घेवपाक बसतले. So if you really want a solution to this problem, I for one feel that there should be an open discussion on the future of Goa, Yes. not on the past of Goa. I'm so fed up of the past of Goa. We all know what the past of Goa is. Yes. Done with it. The future of Goa, that organizations, Hindu, Christian and Muslim, not just some representatives, Yes. absolute people from authority from the church, from the RSS, VHP and from whatever Jamaat is there. Yes. The authorities of this, if it means the Archbishop or his deputy, or if it means the head of the RSS here or whoever it is, they should come together on an open platform and discuss and give a kind of a timeline for the future for the people of Goa, how to go Very- about. very nice. Can you do this? Very If you nice. can do it, well, that will Very be nice. that will be the true intent of what communal अशें जावं harmony you want. शकता for अशें Goa. जावं शकता. It is ideologically, Dotar is I appreciate his ideology, but it is impossible. And I am telling you, that is- from Hindu that's side it. or a VHP RSS, अशें ना. it is possible. I am telling you. हय. But बाकीच्यांच्या हेजे कडल्यान अरे तूं फक्त हेच तुवें मानूंक जाय, तूं जर हे मुसलमान जायना जाल्यार तुका जगपाचो अधिकार ना. सर ना, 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 सुद्दां म्हणून जाल्यार मागीर कशें ना, जातलें ना, तें ना, तुजो? ना, मोहन बाब, हय. असल्योच गोश्ट्यो ज्यो आसात पळय, हय. दॅट इज वाय आय एम सेइंग इट इज नॉट अ क्लोज डोर मीटिंग. म्हाका क्लोज डोर मीटिंग नाका, एक ओपन मीटिंग with an authority from the church, an authority from the Muslim community and from the RSS if it represents the Hindu society, sit together and come and tell us what should be the future sociological course of Goa. Yes, I am ready. Very We are clearly, ready. very clearly, Nice, nice. very clearly, if for instance somebody comes and says, no, I'm not going to speak to you, and because you're a Hindu, sartan se juda, or you are shirk or whatever rubbish is there, Yeah. let that be exposed. Let that be exposed in front of the people. Correct. Common Muslim is going to protest against that. I can guarantee you the common Muslim is going to protest against that. If you have a Christian zealot who will come with some nonsense of his, the common Christian will protest against that. Correct. If you have a Hindu zealot who comes and says some nonsense of his, the common Hindu will protest against that. But it must be people in authority, not just some sort of, फक्त अशें कोण तांच्या बुकांतूच ते दिसा आनी ल्हानपणांतल्यान जर तांकां ते वखद दिता ते जाल्यार तितूंतल्यान कशें ना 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 पूण मोहन तर जातलें. ते फक्त अशें आसा म्हणून कॅन वी हॅव अ डिस्कशन अबाउट दॅट. तुका एक उदाहरण तर राजू. The Pope went to Singapore and East Asia and whatever. Yeah. And he said, the Pope, who to me is one of the most brilliant political figures which has come Yes. in this last few Yes. thing. Okay. He said that there are multiple ways for us to reach to God. This is Pope who said in Singapore or in Nice, East Asia. nice. आणि ताजेर सारकें